San Francisco verá Tora Cora Sodas आमच्या मोगान लाजतल्या बेसांव घाल सायबा शरार आमच्या सांभाळूंक सदां काळ कोपान तुझ्या बेसांव घाल सायबा शारार गोंयच्या सांभाळूंक एकवटार सदांच आमच्या. छत्रपती शिवाजी महाराज, छत्रपती संभाजी महाराज याच्या भुमेवयल्यान आयज हांव समेस्त गोंयकारांक माये मोगाचो नमस्कार करता. अरुणा विष्णू वाघ तुमकां सगळ्या गोंयकारांक तुमची तोखणाय करता. आयज म्हाका खूब फोन येयले. माझ्या इतके दीस हांव वाट पळयतालें. माझ्या मंडूरच्या गांवांत, माझ्या सांत आंद्रेच्या प्रत्येक गांवांसान, गोंयच्या प्रत्येक गांवांच्यान म्हाका खूब फोन येयले की अशें जाल्लें आसा आनी सा फ्रांसीस झेवियराचें कास्त आनी आमच्या नीज गोंयकारांच्या कास्ताचो प्रश्न आसा. आयज आमचे हे सुंदर प्रार्थना आमचे सगळे आमचे क्रिस्तांव भाव गायतात एकूच गोंय सांबाळून. आणि गोंय सांबाळूंक सगळे आमचे लोक आयज रस्त्यार उतरल्यात आनी सगळे एकवाटसार जो तुमी दाखयल्यात एका दिश्ट लावपा खातीर, एका डिफरन्स करपा खातीर, तेची धुसफोट घालपा खातीर कोण तरी आयज कितें तरी सांगता. अरे आयज गोंय सांबाळपाची गरज आसा. जर तुमी नीज गोंयकार कास्ताचे आसात जाल्यार तुम्ही गोंय सांबाळपाक जी प्रार्थना ते लोक सगळे करतात तेका एकठांय जायात आनी त्याच्या विशीं उलयात. आमचे गोंय स्वतंत्र करपाक कितक्याशा स्वतंत्र सैनिकांनी आपले बळी दिले. माझे घरचे लोक, माझे सासरे सुर्या विष्णू वाघ यांच्यानी आपले कार्य ह्या हेका दिले. सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी दिले आणि हे गोंय बाळाराया मापारी याच्या सारख्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी हे गोंय आमच्या खातीर सांबाळून दवरले. आणि हे गोंय समस्त पेडणे ते काणकोण आणि आमच्या हे सायडीन ते मार्मुगांव पर्यंत तुम्ही आयज विकून काढलेले आसा. आणि ते एकठांय करपा खातीर, ते सांबाळपा खातीर जर आयज गोंयचो एकवाटसार जर तुमकां दिसला जाल्यार तुम्ही कितें तरी एक तेका मीठ उडोवन, तुम्ही कितें तरी तेका एक नोत लावन, फित्रिकां करून तुम्ही तेका धुसफोट घालपाचो प्रयत्न करता. समेस्त गोंयकारांच्या सगळ्या लोकांक म्हजी विनंती आसा, जावं तो कोंकणो, जावं तो क्रिस्तांव, जावं तो मुस्लीम भाव, आमचो सगळो गूट जो आसा गोंयकारांचो, जसो आमी स्वातंत्र्यते वेळार, लिबरेशनाच्या वेळार एकवट धरलेलो, तसोच हे जे लिबरेशन आसा, आमचे दोंगर वाटावपाचे, आमची मायभूमी वाटावपाचे, तेंकां जे तुमी चालू केला ते तशेंच दवरात. गोंय साहेबाच्या वाट्यार कोणें वचचें न्हू. कित्याक 3 डिसेंबर ही गोंय साहेबाची फिर्याद, गोंय साहेबाची जी हॉलिडे आसली एका हालोवपाचो जेणे प्रयत्न केलो, त्याचं कितें जालें तें तुमी पळयल्लेंच आसा. गोंयची भूमी पवित्र भूमी आणि वेगवेगळे संत वेगवेगळ्या टायमार वेगवेगळे ऋषी हांगासर येवन आपली तपश्चर्या केली आणि हांगासर आपली नामना जोडली. आणि आयज प्रत्येक पुराणांनी सगळ्यांनी त्यांची नामना आसा, तसंच गोंयच्या साहेबाची आसा. आणि गोंयच्या साहेबाक आमचे माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी हेणे मानून घेतला. तेणे फाटल्या तेंपार जेन्ना तो आमच्या गोंयान येयल्लो तेन्ना तेणे सांगला जे गोंय साहेबाचे एक्सपोजिशन आता येवपाचे आसा तेका आपलो तेको आसतलो आणि गोंय साहेबाचे नाव हे पीस प्रगट करपाचे, शांतिकाय प्रगट करपाचे हे आसा म्हणून तेणे मानून घेतला. तेणे जर मानून घेतला, आमचो वडीलूच जर मानता जाल्यार हे बारीक हे चिरपुटा हे कितें म्हणून उलयता. आणि ह्या चिरपुटांनी कितें उलयल्लें आसा हें तुमी लक्षांत घेवपाचें न्हू. आमचो लढो जो आसा हो गोंय सांबाळपा खातीर, गोंयची भूंय सांबाळपा खातीर, ह्या नीज गोंयकार कास्ताच्या लोकांची जी लढो आसा हो लढो आमचो तुमी चालूच दवरा. आमचे गोंय आमीच निवडून दिल्ले हे जे राक्षस आसा, हे जे सगळी भूमी हे करपाक आणि तुमकां डायवर्ट करपाचो प्रयत्न करता, तेचे पासून तुमी
त्याचे राखण करा. हांव कोणामूच कांयच हे जे कोण पदाधिकारी बसल्या आणि उगड्या दोळ्यांनी ते गोंयचे निसांतान जाताना पळयता तेंका कांयच सांगूंक सोदिना. तेंका डीएनए म्हटल्यार कास्ट इतकेंच म्हणटा की जर तुम्ही गोंयकारांच्या कास्ताचे ह्या मातयेची मात तरी तुमकां व्हडवीक आसा जाल्यार गोंय सांबाळपाक तुम्ही फुडाकार घेतले आणि जे कितें जाता त्याचे न्याया प्रमाणे एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन तुम्ही तेका वाट दाखयतले आणि आमच्या गोंयकारांचो जो लढो आसा गोंय भूंय सांबाळपाची आसा त्या लढ्यान तुम्ही हे करून आमचे गोंयचे एकचार एकवट तुम्ही फुडें हाडटले. काणकोण पळयले थंयसर मुस्लीम भावांचे आमचे हे चल्लां. हांगासर हे कितें गोंयान म्हणटा ते कितें तुम्ही करपाक सोदता. हे गोंय एकचाराचें शांतीकायेन रावपाचें सुसेगादकायेन रावपाचें म्हणून आख्ख्या वर्ल्डाक प्रसिद्ध आसा. तेन्ना येता त्या डिसेंबराक जेन्ना गोंय साहेबाचें फेस्त आसतलें त्याचें एक्सपोजिशन आसतलें तेन्ना नोंद लावं नाकात. ह्या इंटरनॅशनल इव्हेंटाक नोंद लावं नाकात. भावानो गोंयकारांनो सगळे एकठांय जायात आणि क्रिस्तांव भावांक खास करून माझी विनंती आसा सांत आंद्रेचे सगळे माझे क्रिस्तांव भाव गोंयचे आख्ख्या वर्ल्डार विखुरलेले सगळे सांत फ्रांसीस झेवियराचे जे मोगी आसा तेंका उलो आसा हे बारीक बारीक हेचे हे पडो नाकात. सगळे गोंयकार हिंदू भाव सगळे मुस्लिम भाव सगळे आमी मानतात तेका आणि आमचे जशी तुम्ही जी सुंदर प्रार्थना म्हणटात गोंय साहेबा बेसांव घाल आमच्या ह्या धर्तरेर आणि तेका वाटाय आणि आमचो एकवाटचार हे करूं हेंच हांव मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. थँक्यू.